The BJP tore into the MGP after its alliance with Mamata Banerjee's TMC, saying that it was sad that the MGP had to start a press conference with the slogan Jai Shri Ram. He said that this was a slogan that was normally used by the BJP at its rallies. There has been a war of words between former allies, the MGP and the BJP. The Nawadi has attacked MGP Supremo Ramkrishna Sudhin Dhavlikar, saying that the MGP should not play religious and caste politics. काल हांव प्रेस कॉन्फरन्स पळयतालो कारण तांकां स्वता प्रेस कॉन्फरन्स सांगच्या पयलीं जय श्रीराम ही घोषणा दिवची पडटा हें दुर्दैव आसा. कारण तांकां सांगचें पडटा आमी हिंदू विरोधी ना. हांव अशें म्हणना की राजकारणा भितर एखाद्या विशिश्ट धर्मा बरोबर आसूं जाय, सगळ्यांक बरोबर घेवन वचूं जाय सगळ्या. कारण राजकारण करता आसतना सगळ्या जाती धर्माच्या सगळ्या लोकांक घेवन फुडें वचूं जाय. पूण विशिश्ट मतां मेळोवपाक लागून एका धर्माचो द्वेष करप हो राजकारणाच्या तत्वा भितर कितपत बसता हें म्हाकाय समजना. Looks as if Tanavade was seeking to hit out at the TMC. In fact, he said that it would be understood if they had tied up with the Congress. But it was very surprising that they had tied up with the TMC. MGP, Ati MGP Uruna. Ata hi MGG asati Dhavlikar Brothers Private Limited Company dushi asta. Tasha paddhati chi MGP asa. Ante galun to vegvegle statement karpak lagillo asa. Tene हांव मुद्दम विचार कारण तेने म्हणलें की आमी तेंच्या उमेदवारांची पण पळवा पळवी करता. आता ज्या लिडराक आपले उमेदवार निवडणुकी पयलींच जर सांबाळपाक कळना जाल्यार निवडणूक जातकच कशी सांबाळटलो हो पहिलो प्रश्न आसा. कारण आजच्या पेपराचेर हांवें पळयलां तेच्याच उमेदवाराचो हांगा स्टेटमेंट आसा. काल तो पेडण्या गेल्लो. तेंच्यांनी सांगिल्लें आसा कारण ही अनैसर्गीक युती आसा. काँग्रेसी बरोबर युती केली जाल्यार कदाचित थोडेशे तांकां व्हडलेशें दिसनासले, पण टीएमसी बरोबर युती वेस्ट बेंगॉलच्या टीएमसी बरोबर युती केल्या कारणान तेंचे उमेदवार जे आसात ते अस्वस्थ आसात. आनी म्हणून तेंकां थंड करपाक लागून ते भियेतात की आपली वोट जी आसा ती आपल्याक मेळटली काय कितें. कारण टीएमसी बरोबर अलायन्स केल्या कारणान कदाचित आमची मतां वयतली आनी बीजेपीक मेळटली काय कितें हो संभ्रम तांच्या भितर निर्माण जाल्लो आसा. सुदीन ढवळीकर बंधूनी अलायन्स जी केल्ली आसा ती आमच्या विटॅमीन एम तांकां सगळ्यांक जाय म्हणून केल्ली आसतली हांव मानता. पण त्या वेळार ते लोकांक संबंद लोकांची ताका पाठिंबो ना, लोकांचें समर्थन ना. काँग्रेसी बरोबर अलायन्स केली त्या वेळार लोक इतले चवताळूंक नासले, पण हांच्या बरोबर रिती करतात ते चवताळले आसात. विलियम रॉड्रिक्स फॉर गोवा 365 फ्रॉम पॅनजिम.